अधिक मास कश करचे म्हणून धडधनु रायाक सांगील काणी सुदेव तगल पूतू जिवंत जल खंची तगले पुण्यफलान म्हणून श्रीहरीले विचारता त्यांना म्हणता देव सुदेवा तू केलं तसले होड धनकार्य आजपर्यंत कोणी केलं ना ते कसं म्हणतो गोत ना जले तू तुझ्या बायलेल समेत पुत्रशोकांत उत्कांत बिलो तर 1 महिना पुरुषोत्तमाला मासशिल प्रत्यक्ष ब्रह्मदेव सुद्धा अनन्य भक्तीनं हे पुरुषोत्तम मासाचे आराधन करताची अधिक मासातलं श्रेष्ठ मासू आणि खंचोन हे मासान तू निराधार जाऊन तपश्चर्या केल्या तू दुःखान केलं बी ते का व्रत केल्यावरही जलते तुझे पुण्यफलानं तू पूत परत जीवन चलो आमगेले मनुष्य जन्मा येऊन कोण हे पुरुषोत्तम मासान तू म्हणजे पुरुषोत्तमाला सेवा करताच की हा तांका भाग्यवंत जावं तश करता कडे शेवटी तांका गोलोक प्राप्त जाता म्हणून देव अंतर्ध्यान जाता आपल्या कळणशीच आपण केले पुण्यानं आपल्याला पूत जीवन जेल पण सुदैवाक मस्त खुशी येता तशी तर रायू वाल्मिकी महर्षांक पाय पण परत म्हणता स्वाम्यानु तुम्ही हे जगाचे कल्याणा खातीर मगेले स्वहिताक म्हणून हे पुरुषोत्तम मासाचे महिम सांगले गेले रे हो मासू कशे आम्ही करका खंचखंच दान धर्म करका केन केन करका खंचखंच सत्कर्म करका हे वट्ट तुम्ही म्हाका सांगले बरें आशिल्लें म्हणून पांय पण राखता तेन्ना वाल्मिकी ऋषी म्हणताची मागशी एक दिवस श्रीहरीली बायल लक्ष्मी सुद्धा श्रीहरीला हेच प्रश्न विचारता लक्ष्मी विष्णू विचारता देवा हा तुम्ही चरणदासी पट्टू लोक अधिक मास पुण्यमय म्हणून सांगताची तेन्ना कोणाक पूज करका कोणाक खंयचे दान दिव का खंयचे नमुने व्रत करका ते म्हाका सांगतावे तुम्ही म्हणून विचारता त्यांना श्रीहरी खुशी येता तो अधिक मासाचे वर्णन करता संक्रांत नाशील हे महिन्याक अधिक मास म्हणा पेताची हे मासाचे अधिपती स्वतः पुरुषोत्तम तो गोलोकाचो रायू हे पुरुषोत्तमाला नावानं ते महिन्यात कोण थंडूक आणावचे दान करचे जप करचे तप करचे तर्पण दिवचे देवा पूजा करताच की तांकां मस्त बरें येता ह्या म्हयन्यान तूं तेल वर्ज करका हाली नेलाचेर न्हिदका पत्रावळीन तूं जेवण करका दिवसा एक जेवण जेवका दीपदानाचें व्रत करका दाम्पत्य सुख भोगच्या ना पाययान तूं होण घालच्या ना फलवस्त खावच्या ना मीठ खावच्या ना तीळ आनी कलशू दान दिवका आनीक अय्यापणा बायलां आपंग न्हू वायण आनी दिवन होंट भरका गोदान करका ह्या महिन्याचे शेवटपर्यंत मौनव्रत सुद्धा करता लोक आसाची कोण कोणाक कशें शक्य आसा तशी पुरुषोत्तमाले आराधन करका ताज्यान तांकां मुखारी सर्ग प्राप्ती येता सकाळी उठोंक न्हू शौच कर्म करून न्हू न्हावन कोरून बरें वस्त्र घालून घेवन शुद्ध वस्त्र घालून घेवन अनावश्यक उरलें नाशी पुरुषोत्तमाला ध्यानात उरका नंतर पूजा पुनस्कार करून बरे एक ब्राह्मण आपण आचार्य म्हणून त्याला पूज करका आणि कोणते व्रत करता की त्यांनी एक जाग म्हणून कोण थंय शेणान सारून शुद्ध करका आणि तांदळान अष्टदळ करका अष्टदळाची रंग सोडोका आणि ताजेर अष्टदळ भरून बंडबण्णाचे रंगोल ताजेर भरका ताजेर एक नवीन एका तांब्याचो रुपयाचो तांकां शक्य आसा तसले कलश स्थापन करका कलशाक पितांबर न्हेसोका तांतू राधिका समेत पुरुषोत्तमाले एक भांगरा मूर्त दवरका आनी प्राण प्रतिष्ठ करका मागशी श्रुती स्मृती प्राणां सांगिल्ल्या वरी सर्वोपचार करका पुरुषोत्तमाले राख एक तुपा दिव लावन दवरका पूजेक जर पट्टू नमुने वस्तू मेळना जाल्यार कसं मेळटा ते हाली उद्दा दवरीन बी उदकान बी देवाली पूज करचे आवडना पूज आनी करना पडना एक भावान हे सकलचे श्लोक सांगका आनी अशी दिवस काडका नमः पुरुषोत्तमाख्याय नमस्ते विश्वभावन नमस्ते स्तु ऋषिकेश
महापुरुष पूर्वज येन दमकिलं जातं यत्र सर्व प्रतिष्ठितं लयमेष्यति यत्कृतैतत्तं प्रपन्नोऽस्मि केशवम् परेश परमानं पराशर परातरः प्रभु चिद्रूपश्चित् परिज्ञेयो समे कृष्ण प्रसीदतो. अशी अधिक मासांतू सदची पुरुषोत्तमाले स्मरण करता उरला रे हांगा आशिल्कडान बी सुखान उरताची नंतर मोक्ष बी मेळता म्हणून श्रीहरी लक्ष्मी सांगता. कळ्ळें लक्ष्मी चैत्र हे 2 मासांतू संक्रांती आसा ताका सूर्य स्वामी आणि संक्रांत नाशिल हो मास म्हळ्यार अधिक मासो हाका पुरुषोत्तमोची स्वामी हे म्हयन्यांतू जरा चडतेची दान धर्म केल्या बा जप तप करून ब्राह्मण लोकांक जरा दान धर्म केल्या रे अनायासान पुण्य मेळता. शुद्ध पाटी धरून अमासे पर्यंत एक भुक्त एक जेवण करका होम हवन करका स्वच्छ जेवण करका ब्राह्मण लोकांना सेवा करका आणि पुरुषोत्तमाला ध्यान करचो उरका हेवटू केले लोकांका मस्त फल मेळता तांकां देवाले अनुग्रह जाता म्हणून श्रीहरी लक्ष्मी सांगता. पुढे लक्ष्मी म्हणता देवा तू वटून म्हणून सांगले धर्माचे म्हाका हाच्यान अजून खुश जालें ना तृप्त जालें ना म्हाका गाय आणि ब्राह्मण हांगेल पूज कशी करची ती सांगता तुम्ही चंद करून म्हणता. तेन्ना श्रीहरी खुशी येता तो म्हणता प्रे तू बरेच विचारलं म्हाका लोक कल्याणा खातीर तुका फस्ट हांव गायची पूजा कशी करची कसल्या काम सांगता. सकल हे ब्रह्मांडांत तू गायची श्रेष्ठ दैवत आणि खंयचें ना तिगेले शरिरांत तू 14 लोकांचो वास आसा ಒಟ್ಟು देवा पासून तिगेल्या अंगांत एक अद्भुत सामर्थ्य आसा. तिगेल्या अंगा स्पर्शानच आमगे पाप उठूची दूर जाता. ब्रह्मा विष्णू महेश्वर गाय शांत आसाची तिगेले शेण अगदी श्रेष्ठ म्हणून लेखता. तिगेल मूत बी तशी नर्मदा नदीचे उदकावरीची तिगेले दुधांतू साक्षात परशिवाल भार्या भागीरथी आसा. रोमकुपान तोटोची उठून म्हणे तीर्थ आसाची सर्वांगांतू देवत लोक आसाची असले गाय चित्र श्रेष्ठ हे जगांत खंयच्याच सांग वेद शास्त्र पुराण इतिहास उट्टूची गाय गेले शरिरांतूच वास करताची. गायची दूध दही तूप हे उट्टूच यज्ञ यागादीन तू वापरताची. तशें यज्ञ याग करच्या गायीचे एक आधार हे अख्खा जगांतू 2 वस्तू अगदी पवित्र ते म्हळ्यार गाय आणि ब्राह्मण तांतूची गाय अगदी श्रेष्ठ. गाय आणि ब्राह्मण एक कुलाचे यज्ञाचे 2 अंग शे होम करचे जागो नावे कसले पुण्य काम करता जाल्यार पयने शेणान सारयताची. तिगेल दूध अमृता समान कोण पुरुषोत्तम मासांतू गायक प्रदक्षिण घालताच की तांकां अनंत पुण्य मेळता. ती पयनी सूर्याल धुव आशिल्ली हे जगा उद्धारा खातीर ती भुलोकांतू गाय जावन जन्म आयल्या. अशी भागीरथी लोकाले पाप धुतकी ही गाय बी तशी पाप नाशिनी. अधिक मासांतू कोण गायक ब्राह्मणा दान करताच की ताजे मस्त पुण्य आसा. गाय दिवका जाल्यार बी तशी बरीची भरपूर दूध दिवची रोग रुजीन नाशिल्ली पळोवन घेन तिका वस्त्रालंकारान पूज करून बरे ब्राह्मणा दान दिवका ताज्यान तांगे सकल पित्र लोक मोक्ष पावताची. आणि हे आयकल्यार सुद्दां ना आमगे लोट्टू पाप परिहार जाता देव आमगेचेर प्रसन्न जाता. आणि बरो ब्राह्मण कशें उरतकी म्हळ्यार अगदी शांत चित्ताचो दयाळू स्वभावाचो सात्विक परिशुद्ध मनाचो उरका. तो सदा सर्वदा देवान ध्यान करता उरका. तांगेल घरांत सदा अग्निहोत्र येता उरका. असले ब्राह्मणाक वासर आनी गाय दान दिल्यार अगदीची पुण्य आसा. दान करता जाल्यार बी तशी अन्नाविडो दक्षिणा तांत घालून घेन ते ब्राह्मणा दिवन घेन ताका पांय पडून घेन तोच एक पुरुषोत्तम म्हूण लेखून दान करता ताका. आनी भक्तीन कोण गोदान करताच की तेंगेले ओट्टू पित्र लोकाले उद्धार जाता म्हणून देव सांगता. आनी हे गोदानाचे फल अशेंच की म्हळ्यार हे काण आयकल निमित्तान सुद्दां ना आमगेले ओट्टून म्हणे कश्ट
दूर जाताची